मंदिरांत तुझ्या सोमल्या बापा आमच्या सगळींच्या तुवें केल्ल्या उपकारांक अगा पाटूंक आयला उतर तुझे आयकून जिणेक आमची बदलून जीवनांत तुझ्या वांटो घेवन ससान जिवी सोडून मंदिरांत तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सगळींच्या तुवें केल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गा पाटूंक आयल्या. देव बरो दिसती तुमकां समेस्त तुमच्या मोगाच्या भावानो भयणीनो सांजुदाच्या पुंतळा तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. एका मनाचे काळजाची जावन इमिसाचें बलिदान भेटवया. आमी हाडलेली सर्व ते सावां सोमी आमकां रुबारया सोमी आमकां आपल्या बेसांवांनी बरोवन दी म्हण मागया. हे संदर्भात अर्ग आनी त्या पासून मीस भेटयता फबी आनी जेस्टिमेंट सदवा कतार अर्गा मीस दिता खुशी पल डिसोसा आपल्या 8व्या वर्साच्या जल्मादी संदर्भी ओरकाडी जे कोणा मागतान बसला सगळं आज कडून तांच्या बसोवती आमी सच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा सो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो अशीरदार वट्यांत्यान भितर सरा आनी खंडीत तुमी जैते वजातल्यात म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता. संवसारी जिवितांत अशीर दरवटो दवरूंक अशीर वाटेन चलोवंक सोमी आमकां आपोवण दिता. तो म्हणटा अशीर वाटेन चलता तो ससनाच्या जिविता पावतलो रुंद वाटेक चलता तो नासाक पावतलो. देखून रुंद कितें आसा त्यो वाटो आमी सांडया अशीर वाटो धरया म्हणजे कश्टाचें जिवीत आमी जियेवया. ह्या कश्टा मुखांतर जैत आमचें जातलें सोडवण आमची जातली आनी देव आमकां बेसांवांनी भरतलो. असल्या कश्टांच्या जिवितांत जैत जोडूंक सोमी आमकां आदार कृपा दिवं दी म्हण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. इकडी बरदोळे दांपया आमी केल्ल्या पथकाची दूख धरया. नितळ काळ समारांनी पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां समी तयार करया. मगड सोम्या तुजें उतर आमकां जिवीत दिता. तुजें उतर आमकां कश्टांचेर जैत उरोवंक आदार दिता. ह्या उतराचो आमी मोग करूंक ना. हे उतार आमी तिरस्कार केल्लें आसा. ह्या उतराक वेळ दिवंक ना. ह्या मुखांतर तुका आमी दूख दिल्लें आसा. पश्चातापून भोगसाने मागून म्हणटा सोम्या वड दयेन सर्वेस्परा आमचे तुजी काकूळत दाखय. वड दयेन सर्वेस्परा आमचे तुजी काकूळत दाखय. संवसारी जिवितांत सदांच आमी कुशलाय आशेल्यां संतोश आशेल्यां आनी रुंद वाटेन म्हणजे सुलभायचे वाटेन चलोवंक आमी पेसाडल्या. ह्या मुखांतर थोडे बोटी आमी नासाच्या कुशीन गेल्ले आसा. संवसाराच्या वडण्या प्रमाणे आमी चियेल्ले आसा. ह्या मुखांतर तुजी विसर आमकां पडलेली आसा. दूख दत्ता सोम्या पश्चातापान भोगसाने मगोन म्हणटा वड दयेन सर्वेस्परा आमचे तुजी काकूळत दाखय. वड दयेन सर्वेस्परा आमचे तुजी काकूळत दाखय. मगड सोम्या आमचे जिवीत सदांच जैताचेर जावंक जाय. अशीर वाटेंतल्यान चलोवन जैत जोडूंक जाय म्हूण तूं आमकां आपोवणी दिताय. तुज्या आपोवण्याक सरी जाल्लें जिवीत जिवोवंक आमी सुखन पडल्या सोम्या.
आमचो राग आमचो मोसोर आमचो द्वेश थोडे पटी हेरांच्या दुखाक कारण जाल्लो आसा आनी हेरांक तशेंच तुका दूख दिल्लें आसा पश्चात्तापवतो सोम्या बक्षणे मगोन म्हणटा उर्दयेन सर्वेस्परा आमचे तुजी काकूळत दाखय करे सर्वेश्वरा आमचे तुझी काकूळ दाखय सर्व पदवेदा देव आमची काकूळत करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक प्रार्थुया एक घडी बरदोळे दांपया आमच्या घर सांगाती ते सांगा खातीर मागया जे कोणा मागतान बसयला सुडास कडून तांचे बसोत विशेष करून आमी मागया देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा बगे वजूतात देवया तुज्या धर्मदुता वरवीं तुका वळखून तुवें आमकां वोवो केलें ताज्या मागण्याच्या आदारान चड आनी चड मनशां तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ता बाबार्थ मानून घेवन तुका वळखूंक वोवो कर आनी शाक्य प्रथमेचे तुजी पवित्र सभा वडत वचूं हे आमी मागता आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससना रायाच्या पयल्या पुस्तकांतलें वसप असिरियाच्या राया सेन्नाकेरेबान जुदाच्या राया हेजेकियाशी दुताक धाडले म्हणून जुदाच्या राया हेजेकियाक अशें सांगा जेरुसलेम असिरियाच्या हातान पडचें ना म्हणून सांगून तूं पातयेताय तो तुजो देव तुका फटयना जावं असिरियाच्या रायांनी हेर सगळ्या देशांत कितें केलां म्हूण तुवें आयकलां तांणी तांचो सत्यानाश केलो तर कोण तुका निवारूंक सकत म्हज्या पुर्वजांनी नाश केल्ल्या राष्ट्रांक म्हणजे गोजान हारान रेसेफ हांकां आनी टेलेसेरान वस्ती करतल्या एडेनितांक तांच्या देवांनी कांय निवारल्यान हेजेकियान दुतांच्या हातांतलें पत्र घेवन तें वाचलें उपरांत तो सर्वेस्पराच्या मंदिराक गेलो आनी तें पत्र ताचे मुखार विस्तारून धरून ताणें सर्वेस्परा मुखार प्रार्थना केलें सर्वेस्परा इस्रायेलाच्या देवा तूं केरुबांचेर बसून आसाय संवसाराच्या सगळ्या राज्यांचो तूं एकलो मात्र देव आकाश आनी पृथ्वी तुवें रचल्याय सर्वेस्परा तुजे कान दिवन आयक तुजे दोळे उगडून पळय जिव्या देवाचो खेबडायो करूंक सेन्नाकेरेबान दुतांक धाडून सांगली उतरां आयक करेन्स सर्वेस्परा असिरियाच्या रायांनी राष्ट्राचो आनी तांच्या देशाचो नाश केला तांच्या देवाक उज्यांत उडयल्यान तांणी तांचो नाश केलो कित्याक ते देव न्हय बागार मनशाच्या हातांनी केल्ल्यो रुकाडाच्यो आनी फातरांच्यो कृतयो देखून सर्वेस्परा आमच्या देवा ह्या मनशाच्या हातांतली आमकां निवार आनी अशें संवसाराची सगळीं राष्ट्रां तूं सर्वेस्पर एकलो मात्र देव म्हूण ओळखून घेव तेन्ना आमोजाच्या पुता इजायान हेजेकियाक हो संदेश धाडलो अशें म्हणटा सर्वेस्पोर इस्रायेलाचो देव असिरियाच्या राया विशीं तुवें केल्लें प्रार्थना हांवें आयकलें ताचे विशीं सर्वेस्परान उलयल्लें उतार हें तुजो तिरस्कार करता तुज्यो खेबडायो करता सियोनाची अंकवार दू तुजे फाटल्यान तकली धोलयता जेरुसलेमाची दू कित्याक जेरुसलेमांतावन येतलो एक आवाशेश आनी सियोनांतावन वचून उरलेलो लोक दळबरांच्या सर्वेस्पराचो अपारमीत मोग हे करतले देखून अशें म्हणटा सर्वेस्पोर असिरियाच्या राया विशान तो ह्या शहरांत भितर सरचो ना ताचेर बाण सोडचो ना ढाल घेवन ताचे विरोध येवचो ना मातयेची रास ताका आड घालचो ना जे वाटेन तो आयलो ते वाटेन तो पाटी वेतलो शहरांत तो भितर सरचो ना म्हणटा सर्वेस्पोर म्हजे पासत आनी म्हज्या सेवका दाविदा पासत हांव हे शहर राखतलो आनी ते निवारतलो ते राती सर्वेस्पराच्या दुतान असिरियाच्या रायाच्या शिबिराक वचून 1,80,000 सैनिकांचो संहार केलो दुसऱ्या दिसा उठोवन पळयतना थंय ताची मोडी पडून आसली देखून असिरियेचो राय
सेन्नाकेरेब शिबीर सोडून आपल्या देशाक पाटीं गेलो आनी निनेवेंत रावलो. देवाचें उतार हें. देव आपले शहर सदां काल राखता. देव आपले शहर सदा काळ राखता. सर्वेस्पर कितलो वर्तो आमच्या देवाच्या शहरान ताका मान फावो कितलो. तासो पवित्र दोंगर वन्नात सोबी आखे प्रितुमेसो तो आनंद. देव आपले शहर सदा काळ राखता. सियोन पर्वत उत्तरेचो कोरो दोंगर वर्त्या रायाचे शेहेर हांगा ताच्या कोट्या मदे आपुणूच ताचे गट बुरूस म्हण देवान दाखोवन दिला. देव आपले शहर सदा काळ राखता. देव आपले शहर सदा काळ राखता. हालेलुया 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 हालेलुया. हांव संवसाराचो उजवाड म्हणटा सुमी. जो कोण म्हजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्परा तुझे शुभ वर्तमान प्रगट करून म्हजे वंटांनी काळीज तूं पवित्र कर. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या इसवे आसूं. भगवंत मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या. पवित्र म्हण लेखतात तें काण्ण सुण्यांक घाली नाकात. तुमची मतयां दुकरां मुखार उडय नाकात. कित्याक ते आपल्या पांयां पंदा ती मस्तितीत आनी पाटी परतून तुमकां फापसितीत. देखून जें कितें हेरांनी तुमकां करीसय म्हूण तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा. असो सार नियमशास्त्राचो आनी प्रवाद्याच्या उतरांचो. अशी दारवट्यांतल्यान भितर सरा. कित्याक नासाक व्हरता तो दारवटो रुंद, तो मार्ग इस्कळ आनी तांतल्यान पैन करतले पुष्कळ. पण जिविताक व्हरता तो दारवटो ल्हान. ती वाट अशीर आनी ती मेळची थोड्यांकच. देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्ती म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सांजुदाच्या भक्तिकानो, मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 5:7 आमी पळयता. दोंगरा वयल्या प्रसंगांत जेजू थोडी शिकवण मनशाक दिता. कित्याक ही शिकवण दिता? कित्याक म्हळ्यार हर एका मनशांनी ह्या स्वार्थ प्रमाणे ह्या ताच्या उतरा प्रमाणे जियेसय आनी सास्तीक जिवीत जोडी जाय म्हणलो उद्देश. कोणी मनशाक सास्तीक जिवीत जोडिचें जाल्यार ही एक 3 अध्याय तांणी तांच्या जिवितांत पाळल्यार जालें. मातेवाचो अध्याय 5, 6 आनी 7. महात्मा गांधीच्या जिवितांत परिवर्तन केल्ले हे 3 अध्याय. महात्मा गांधीक आपल्या जिवितांत क्रिस्ताक खरो मेस्त्री म्हणो प्रगट करूंक आदार दिल्ले हे 3 अध्याय.
महात्मा गांधीक आपण क्रिस्त म्हण लोकांक कळोवंक दाखोवंक सकयले हे 3 अध्याय देखून महात्मा गांधीचें जिवीत आनी जेजूचें जिवीत हे कसली ताळपडचें पळयता देखून महात्मा गांधीच्या हातांत एक बेतकाठी आनी कांय स्पेंगटां मात्र उस्तूर जेजूच्या जिवितांत ती तेन्ना पळयता म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो आमी क्रिस्तांवां आनी आमी ल्हानतावन हे देवाचें उतर वाचून आसा मातेव सुवांजेला दी 5:6-7 न्यायच्या दिसा हे सुवार्थेंत जेजू कितें आमकां सांगता 3 संगती तो आमकां सांगता 3 संगती पयल्यान पयलो तो म्हणटा पवित्र म्हूण आसा तें सुण्या मुखार तुमी कितें कस घालूंक नजो कितें जाता पवित्र म्हूण आसा तें सुण्या मुखार घालें जाल्यार कितें जाता आ पांयां बंद मस्ती ना पांय उखल मुत्ता ताचेर आनी पवित्र आशिल्लें तें मेळयता पळया बरी गाडी 2 दवरली जाल्यार आनीक सुण्या आयलें जाल्यार पांय उखल्ले मुतले मेळून गेले होय गे न्ही हां हलता रंगा सरसा पुरा बरी करून फुलां सजून दवरल्यांत फेस्ताच्या बाजीक संभ्रमीक मीस आसा आनी इगर जुक्ती आसा पेटो एक भितर आयलो कोण सोगी सुण्या आयलें आनी पांय उखल मुतलें ताका गळीत आसा ताका पवित्र म्हूण कितें गळीत ना देखून पवित्र म्हूण आसा कितेंय तें सुण्या मुखार तुमी घालचें न्ही कित्याक ती मेळें करतात पांय उखल मुत्तात सुणी हांगा 2 तरांची सुणी आसात पेटे आसात एक पेटे म्हणटा आनी एक सुणी म्हणटा वय गे न्ही आं पेटे म्हळ्यार कोण पेटे वा कोलगे म्हणटा आमी ते आमी मोगान पोसचें आमच्या घरा आसचें न्ही गे ताका आमी नांव दवरता रुबी स्कुबी ड्यूकू अशें नांव दवरता ताका बरें बरें नांवां दवरता आनी ताका मोग करता ताका बरें काण दिता ताणें खंयचेंत काण दिता आमी ताका हुशार ना जाल्यार वखदाक व्हरता वखद करता आनी थोड्या घरा बरे बरे पेटे आसात मोलाचे बरे धाकटे आसात व्हडले आसात उस्क्यार केळचे आसात बेड्डार न्हिदचे आसात हां सांगाता खावचे आसात सांगाता चलचे आसात गाडयेर बसचे आसात म्हणजे पेटे आसात तांकां मोग तो पेटो म्हळ्यार होय की न्ही हां आमच्या घरांनी आसात मोग आनी हे पेटे कितें करतात आमचें संरक्षण करतात आमचोय मोग करतात आमच्या घरा कोणी आयले जाल्यार गुंगतात आनी आमकां कोणी मारूंक आयले जाल्यार साबूंक वयतात तांकां जबाबदारी आसा कित्याक मेस्त्री आनी गुरू म्हणलो एक मेस्त्री आनी सेवक म्हणलो एक संबंद आसा कित्याक तो पेटो चिंता म्हाका ही खावंक घालतात म्हजो मोग करतात म्हजी जतन करतात देखून हांवें तांचें संरक्षण करूंक आसा तांकां बाधक जायनातले बरी राखोवंक आसा चोर येनातले बरी वा खंयचीय बाय दुस्मान येनातले बरी हांवें राखोवंक आसा देखून जर तर म्हज्या घरच्यांक म्हज्या कुटुंबाच्या म्हज्या दनियादाच्या कुटुंबाच्या कितेंय वायट घडटा जाल्यार हांव सोडिना हांव सापतलो वा सापतली म्हणून गुंकून दांत भायर घाल घागन मुखार येतात वय गी न्ही ताका म्हणजे पेटे वा कोलगे पूण सुणी म्हळ्यार मार्गार येतली सुणी मस्त आसात मार्गार येतली न्ही रास येतात ह्या दिसांनी चड मेळटात रास तांकां कोणी मेस्त्री येना तांकां कोणी गुरू येना तांकां निर्दिश्ट ध्येय येना उद्देश येना कोणीय बिस्कीट गेली खातात न्ही गे कोणीय खावंक गेले खातात मार्केटींतली मासली खातात हॉटला मुखार खावंक गेल्ले भायर गेल्ले वेस्ट खातात कोणीय गेल्या शिमट्याला येतात घरचे पेटे तशे कोणी आयल्या शिमट्याला येतात ते आले घरच्यांक मात्र लयतात ही सुणी आसात पळय सकडांक शिमट्याला येतात म्हळ्यार निर्दिश्ट ध्येय निर्दिश्ट गोल जिवितान ना कशेंय चलता जिवीत तसल्यांक सुणी म्हणटात म्हणजे मोगाच्या भावानो भयणीनो आनी असले आज पवित्र म्हूण आसा ते सुण्या मुखार घालचे न्ही तांकां ध्येय ना तांकां जिविताचो उद्देश ना तांकां जिवीत कितें म्हणलें तांकां गोत्तू ना पूण पवित्र आसा म्हूण लेखलेलें तें कितेंक सुण्या मुखार घालचें न्ही आनी तें खंडीत मेळयतात पांय उखल मुत्तात आनी तें बश्ट करतात जेजू स्पश्ट सांगता म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आमी सुण्याचें जिवीत जिवंक नजो आमकां निर्दिश्ट एक ध्येय आसा वय की न्ही आमचो ध्येय खंयचो निर्दिश्ट ध्येय खंयचो आमचो
अय्या एमकू पणमूर गेल्ले बरी आयल्यात तुमी आमचो ध्येय सर्गाचें राज्य सर्गीचें राज्य आमचें जिविताचो ध्येय देखून हांगासर जल्मल्लें भुरगें हांगासर आणेतात 40 दिसांनी पवित्र स्नान दितात ताका आनी बाबार्थान ताका ल्हान उडोवंक तुमी ती जबाबदारी घेतात वेळा कळाक ताका कुमगार ताका सक्रामेंत पुरा दितात निमाणें हांगा मरण पावल्या उपरांत पेटेन घालनी हांगा सडटात आमचो उद्देश इतलो सासणाचें जिवीत पवित्र तंबाची सुवात सर्गीचें राज्य थंयसर आमी येचें देखून आमचें हर एक मागणें सासणाच्या जिविता पावोवंक आमकां उलो दिता आनी ह्या संवसारांत आसलेले आमी तो निर्दिश्ट ध्येय आसूंक जाय सुण्या बरी आमी आसूंक नजो म्हळ्यार ध्येय घातलेले बरी आमी आसूंक नजो निर्दिश्ट ध्येय आमकां आमच्या जिवितांत आसूंक जाय निर्दिश्ट ध्येय कशेंय केल्या जाता कशेंय जेल्या जाता कशेंय आमचें जिवीत रुता केल्या जाता म्हळ्यार जायना आमचें जिवीत अशेंच जावंक जाय देवाच्या उतरा प्रमाणे जावंक जाय सोम्याच्या शिकवण्या प्रमाणे जावंक जाय आमचें जिवीत पवित्र जावंक जाय म्हणलो एक आमकां उद्देश आसूंक जाय दुसरें तो म्हणटा तुमची मोतयां दुकरा मुखार उडय नाकात कितें करता दुकरा मुखार उडयल्यार पांय बंदा मस्तिता दुकरांक खंयचें घाल्यार एकच संवसारांतली जिवी पैकी अति गलीज जिवी वा प्राणी खंयची पळय गे गॅरंटी गे दुकराचें मांस म्हळ्यार थोड्यांक प्राण दुकराचें मांस म्हळ्यार 1 किलो खातात आनी म्हणटात दुकर गलीज कोणें म्हणे दुकर गलीज दुकराची पाट पुसतात दुकराक पुटलून धरतात न्ही गे पळय गे न्ही दुकराचें मांस खातात पळय गे दुकराचें रगत खातात दुकराची अनकिटी खातात दुकराचें कांय उडयनात पुरा खातात कानी खातात नाकी खातात जिबी खातात मागीर दुकर गलीज म्हणटात पळय गे दुकर गलीज न्ही जिव्यां पैकी अत्यंत श्रेष्ठ गलीज प्राणी मनीस पळया एक मनीस एक हप्तो न्हांवूंक नायना एक हप्तो ब्रश करिना कुडीच्यो गरजो तिरशिल्ल्या उपरांत कांयच धुयना पुसिना त्या मनशा लागीं वचूंक जाता सांगा जायना दुकोर न्हायना दुकोर दान घासिना दुकोर कुडीच्यो जर जाल्यार तो कांय क्लीन करना पूण जाल्यार ताच्या लागीं येतावंक घेना आमी ताची पाटां पडटावंक घेना वय गे न्ही पेटो जावं दी माजर जावं दी सुकणें जावं दी खंयचेंय जावं वय गे न्ही कितले नितळ आसात माजर जावं दी पुटलून धरता ती गलीज ना पूण मनीस तो केस सुकयना तो न्हायना तो ब्रश करिना कांयच येना तो अशेंत रावत जाल्यार वत येताना हांगा वास येता या बा न्ही पळया 1-2 दीस ब्रश करनाकात तुमी पळया लागीं कोण उलोवंक जाता आबा कोली गाण देखून दुकोर कित्याक आमी मेळो म्हणटा हांव दुकोर कित्याक आमी मेळो म्हणटा हांव दुकोर कित्याक आमी गलीज म्हणटा हांव कित्याक म्हळ्यार दुकरान पुरो खाता दुकोर ताचें खाता उरल्यांचें खाता दुकराक खावंक आसा पळय ताका तडी ना गडी ना पुरो खाता तो ताच्या मुखार कितें घाला पुरो खाता तो शिती खाता मासी खाता कोटारली खाता गांयदोळी खाता पुरो खाता तूं कात घाल्यारय खाता तो ताकात कातन घाल्यारय खाता तो दुकोर देखून ताका दुकोर म्हणचें दुकोर वट्रासी गांवचें दुकोर खाता ना पळय बरें करून खाता पाचा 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 करून खाता सगळें शिमता पुरा न्ही गे थोडे आमी तशेंच जेवचे आसा पाचा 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 हेणें पुरा मेजार तेणें हेणें पुरा घालून हांवें फुडें होटला गेल्लो म्हज्या सांगात एकलो मुखार बसलो तो जेवतालो म्हणी पळयल्यार हालें पुरा सगळ्या मेजार उसळटालें हांव कित्याक बसलो म्हण जालें ताचे वटून कळ्ळें हेणें बाचें तेणें घालचें हेणें दोनी हातांनी घातालो दोनी हातान पाचा पाचा आनी ताका पळयतना म्हाका हट भरलें मागीर हांवें चिंतलें आनी जेवल्या जायना अर्देंत उठोन जेवन आयलो हांव तशें पटी करतात थोडे पटी ताका म्हणचें दुकोर म्हणून दुकरा बरी आमी जियेता दुकरा बरी खा रे दुकरा बरी करताय म्हणटा गिना खा रे दुकरा बरी करताय म्हणटा गिना नाही ना रे इतलो दीस नाव नाय दुकरा बरी नाव नाय गाणें येताय म्हणटा हांव दुकोर गाणें ना ह्यो गाणें येता देखून म्हज्या मोगाच्या बाबडीन आमी पळोवंक जाय पळया
मोथ्या दुकरा मुखार घालची न्ही दुकरा कळीत ना तें दुकर पुरा खाता कालय घाल तूं खाता मास लिगल कोटार लिगल खाता दुकर कांय समस्या ना ताका आमी दुकरा बरी जावंक नजो आमकां कितें कायजे कितें काय नजो कितें करीजे कितें करूं नजो म्हणून आमकां दाखोवन दिलां देवान दाखोवन दिलां आमी देवान आमकां दाखोवन दिलां कितें कायजे कितें काय नजो कितें करीजे कितें करूं नजो स्पश्ट ताच्या उतरांत आमकां सांगलां तो म्हणटा तुजे मुखार आज आशिर्वाद दवरला तुजे मुखार शिराप दवरला दोनां भितर 21 म्हणटा देवाचें उतर आमी दोनीय विसूंक जाता दुकर जाल्यार दोनीय खाता हें खाता तें खाता पण आमी दोनीय खावंक जायना आशिर्वादी खावंक जायना शिरापी खावंक जायना आयदर वन एकच आशिर्वाद नातले शिराप तुजे मुखार जिवीत आनी मरण दवरलां दोनां भितर 20 म्हणटा देवाचें उतर दोनां भितर 21 आमी एकच जिवीत विसूंक जाय नातल्यार मरण विसूंक जाय दोनीय विसूंक जायना दुकर दोनीय विसता आनी दुकराचें जिवीत आमचें जिवीत न्ही देखून आमी दुकरा बरी जावंक नजो आनी आमची मोतयां कितें आसात आमची मोतयां म्हळ्यार बरी मौल्यां बरे शेगूण बरे गूण बरें नडतें बरी मौल्यां बरी शेगूण कितें आमचे आसात ते दुकरा मुखार घालचे न्ही म्हणल्यार ते म्हळ्यार जिवितांत ध्येय नातले मनीस आसात खंयचें बरें खंयचें वायट म्हूण समजून नातले मनीस आसात तांचे मुखार ती आमी घालची न्ही फस्ट आमकां पर्टिक्युलर एक ध्येय आसा आमकां पर्टिक्युलर एक एम आसा पर्टिक्युलर आमकां एक निर्दिश्ट एक ध्येय आसा आनी त्या प्रमाणे आमी जिवंक जाय त्या प्रमाणे चलताय टायप जायना पळया सुणीन चलता टायप दुकोरी चलताय टायप पण आमी तशें जावंक जायना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी देवाचीं भुरगीं देवाचें उतर आमकां मार्गदर्शन दिता देवाचें उतर आमकां प्रेरण दिता देवाचें उतर आमच्या दोळ्या मुखार आसा तें इतच करूंक जाय म्हूण सांगता आनी त्या प्रमाणे आमी जिवंक जाय तिसरें तो म्हणटा अशी दरवटेंतल्यान भितर सरा पळया आमकां हें निर्दिश्ट ध्येय आसल्या उपरांत निर्दिश्ट एक गोल आसल्या उपरांत आमी कशेंय जिवंक जायना एका इस्कॉलाक भरती जाल्या उपरांत ते इस्कॉलाची नियमां पाळीचे वय असले युनिफॉर्म घालीचे असले बेल्ट घालीचे असले शूज घालीचे अठराशी हांव खंयचेय ड्रेस घालता हांव खंयचेय वाणो घालता हांव खंयचेय बॅग काडून वता हांव खंयचेय बूक काडून वता म्हळ्यार इस्कॉलान जायना हांव पवित्र सभेचो सांजो जाला पवित्र स्नान घेवन देखून हांव कशेंय करता म्हळ्यार पवित्र सभेन जायना ताचे नियम आसात हांव भारत देशाचो नागरीक हांव भारतांत जल्मला देखून हांव कशेंय जियेता म्हळ्यार जायना सरकाराची नियम आसात आमच्या संविधाना प्रकार थोडी हक्कां आसात त्या प्रमाणे आमी जिवंक जाय अठराशी जिवंक जायना आमकां आमची घरची कुटुंबाची सांगतात बाजारात हाडटात वचून कायली रांदोळी हाडा तरकारी हाड आमी खंयी वचून खाली करूंक जायना हेमको पण वचूंक जायना आमी आमकां निर्दिश्ट आमकां कितें जबाबदारी दिल्या त्या पाळी जाय एका कंपनी कामाक लागता आमी त्या कंपनीची नियम आसात रुली आसात आनी त्या प्रमाणे आमी जिवंक आसा म्हज्या कंपनीक काम मेळ्ळें हांव कशेंय जियेता कशेंय करता 8 वरां कामाचेर 10 वरां येता संजेर 5 वरां हांवें काम संपोवचें 3 वरां येता तशें जायना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां निर्दिश्ट ध्येय आसा आनी देखून आमी आमचो निर्दिश्ट ध्येय आसा जाल्यार त्यो ध्येय फुलफील करच्या खातीर जारी करच्या खातीर आमी अशीर दरवट धरूंक आसा भुरग्यांनी शिकतना 10वी तावन पयली तावन 10वी पर्यंत वा PUC पर्यंत वा डिग्री पर्यंत शिकतना म्हाका एग्जाम नाका म्हाका शिकोवंक नाका म्हाका बरोवंक नाका म्हणून सांगूंक जायना ताणें दीस रात कश्ट काडूंक आसात जागे रावून शिकोवंक आसा भयपाट करूंक आसा आनी अर्थ करून घेवंक आसा तयाराय करूंक आसा आनी परिक्षा बरोवंक आसा अशीर दरवटांतल्यान अशीर जिवीत ताणें जियेल्यार मात्र तांकां बरें रिजल्ट येता हांव सदांय बिरयानी खाता सदांय बर्गर खाता सदांय पिझ्झा खाता हांव कांय वाशिना सगळो दीस मोबायलार बरीं बरीं पिक्चरां पळयता म्हणून सांगून एक भुरगें वा भुरगो ताचे दीस सरता जाल्यार ताका रिजल्टान मेळचें सोन्नें कांय फायदो ना तशेंच एक काम करतलो मनीस हांव कामां वयता कंप्युटरा मुखार तकली धरून उगो न्हिदता कांय काम करना म्हळ्यार ताका सांबाळ मेळना ताका कामांत तें डिबार खंयचो एक खेळकाडी हांव प्रॅक्टीस करना
हांव ट्रायल करना हांव खाली वचून क्रिजार रावता आनी गल्ल्या बॉलाक 6 मारता म्हळ्यार जायना तो बोल्ड जाता ती ताणें प्रॅक्टीस करूंक आसा कश्ट करूंक आसा खंयच्याय क्षेत्रांत जावं पुरो फिल्म क्षेत्रांत नाटक क्षेत्रांत डान्स क्षेत्रांत जावं पुरो खेळा क्षेत्रांत शिकपा क्षेत्रांत कामाच्या क्षेत्रांत घरांत पर्यंत आमी केअरलेस करूंक जायना हांव कशेंय रांदता म्हळ्यार जाता हांवें हांव कशेंय रांदता मीठ घालचेडे साकर घालता साकर घालचेडे मीठ घालता म्हळ्यार जाता जायना आमची जबाबदारी आमचो ध्येय देखून आमी कश्ट काडूंक आसा वावटू काडूंक आसा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो तो व्हड मात्र आमकां बरो प्रतिफळ मेळटा देखून अशी दारवंट्यांतल्यान भितर सरा कश्ट काडा वावटू काडा ते दळा मात्र आमकां बरें जातलें दाखतर म्हणटा सदांय तुवें वॉक करीचें सदांय तुवें योगा करीचें आज योगा सुदीस योगा डे आज योगा करीचें सदांय वॉक करीचें एक्सरसायज करीचें म्हूण सांगता दाखतेर दुकराम आशिल्लें उणें खायचें म्हूण सांगता दाखतेर सांगता दाखतेर कितें काम ताका एकच काम म्हणून घट्ट दुकराम आसा किलो खावन येतें पोट करना उगोत बसून आसत जाल्यार सगळो दीस चुरी वॉक करना चुरी चलना चुरी धांवना चुरी घाम भायर येना जाल्यार कितें फायदो एका मॉलाक वेता हांव एका बिल्डिंगाक वेता हांव थंयसर मॅटां आसा थंयसर लिफ्ट आसा आमकां खंयचेर वचूंक खुशी लिफ्टार कितें म्हळ्यार पांय चडोवचे घाम येवचे म्हणना आरामेन बसल्या जाल्यार सुय्य वयर परतून सकयल लिफ्टाक जाल्यार आमी 15 मिनटां राखता 15 मिनटां एक फ्लोर वचोंक आसचें एक फ्लोर कळ्ळें तें लिफ्ट गेलो 15 माळये परतून तें आयलें परतून सकयल गेलें आयलें तें अर्द्या माळये येता तो परतून वयर गेलें आमी हांगाच रावता सोडल्यार ती एक फ्लोर सोडोवंक आमकां नाका आमकां आराम जायचें कळ्ळें एक किलोमिटर चलोवंक आसा हांव चलोवन मार्केटीक येता तें जायना हांव अर्दो घंटो जाल्यार राखून बसार येतली वा रिक्षार वयतली कळ्ळें अर्दो घंटो वेस्ट जाल्यार म्हण न्ही अर्दो घंटा मार्केटी वचून येती आसली हितून पूण त्या बसार राखून अर्दो घंटो बसार सोडून बसताना जागा आनी एक स्टॉप आयलें न्ही देवंक जालें आमकां चलोवंक नाका आमकां कश्ट काडूंक नाका न्ही गे पयलींचें जिवीत अशीर आसलें न्ही बांयचें उदक ओडूंक आसलें न्ही गे बागोवन व्हडले कुलीत दवरून लांकडान दवरून सोलयो दवरून उजो पुंगूंक आसलो न्ही गे बागोवन उस्तूर दिवंक आसलें न्हंयत गे वळांत गे तळ्यांत गे न्ही गे बागोवन शेण काडूंक आसलें बागोवन उदक शिमूंक आसलें पुरा आतां कोण ना की बागोवं नाका उबा रावन तूं जायचें सकडांग उबा रावले पंप दामल्यार उदक आयलें उबा रावन टॅप घेवन येयल्यार उदक आयलें उबा रावन तूं कट्टींग टका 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 उबा रावन तो नाल्ल घालचो न्ही कोण बागोवन घालता बसून घालता मिक्सर उबा रावन तूं आडयन वाटलें उबा रावन तूं गॅसार मुटकी सकयल दवरली उबा रावन तूं साळ्ळें उबा रावन तूं वाडलें उबा रावन तूं जेवलें हांव आनी गे उबा रावन उबा रावन तूं इस्त्री केली उबा रावन तूं मिशिनान उस्तूर घालें उबा रावन तूं काडलें उबा रावन तूं वयत घालें बागोवंक वचूं ना आनी कुडीच्यो गरजो तिसरूंक की उबा रावन तूं बसूंक वचूं ना आमकां पुरा आराम जिवीतच आराम जिवीतच सुशेग देखून त्यो दुखी ह्यो दुखी ती पिडा ही पिडा डायबेटीक कोलेस्ट्रॉल आनी घालें पुरा नातुरल्यो जिवितान पुरा पिडा आयल्यात कित्याक आमी धरलेली वाट चुकल्या म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो संवसार प्रगती जाताना आमी प्रगती जावंक आसा आमी अध्यात्म पर्यंत रावंक जायना पूण जाल्यारय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो थोड्यो संगती देवाचें उतर म्हणटा त्यो आदारूंक आसात कश्ट जिवीत गरजेचें मनीस जावं जल्मल्ल्या हर एकल्या की कश्टाचें जिवीत आसा कश्ट काडूंक आसा आरामान कोणेय वयर येवंक जायना थोड्यांनी स्वप्नांत केळीं गावचीं आसात स्वप्नांत केळीं गावचीं म्हळ्यार हांवें ताचे बरी जायची कोणा बरी हांवें प्रधानमंत्री बरी जायची मोदी बरी जायची तांकां सुलाभ आहे कितले कश्ट काडूंक तितले सुलाभ ना आरामान बायसिदा बंद भाग्य जायना कश्ट काडूंक आसात तळा मात्र आमचें जिवीत जाता कश्ट काडना मिनत काडना कांयच काडना तसलो अधिकार तसलो पोजिशन तसलो आस्त ग्रस्त काय मागता जाल्यार हांव एक पिसो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो
देखून देवाचे उतर म्हणटा अशी दरवट्यान ते भितर सरा तुमी जैत जोडतल्यात रुंद बागलांतल्यान कोण वेता तो खंडीत कितें जातलो नासाच्या वाटे पावतलो. आदली आमची घरां आसलीं आदली आमच्या घरां दोनूच तुकडां आसतालीं एक रांदचें कूड आनी एक आल्तारेचें कूड मागीर हें सोंपो वय की न्ही तितलेंत कांय ना गोलवांचें घर दोनूच तुकडां एक रांदचें कूड एक आल्तारेचें कूड मागीर हें सोंपो न्हिदचें आल्तारेचें कुडींत आसलें सोंप्यार थोडी न्हिदताले सुडयां सोंप्याक बागील नासलें उक्तेंत आल्तारेच्या कुडार न्हिदताना धाकटें बागील बारीक वय की न्ही हां हिट्ट गेल्या मांडो टाक कापटतलो बघून वचचें कित्याक तें आल्तार आसा आल्तारी तुवें नमान करून वचचें नमस्कार करून वचचें देखून तुवें भितर रिकताना बागून वचचें बारीक दारवट मागीर बारीक ताका येदी व्हडली सांखळ शिरकोवचें वय गी पळयलां गे तुमी आतांची बागलां वस्ती भितर वचयत नेट्ट सीदा आनी धाकटें तें कार आनी आसा पळय खंयचें वॅगनर आनी खंयचें तें टाटा तें धाकटें नॅनो सुद्दां फुल्ल भितर सुय्या थंय ती व्हडलीं बागलां देखून आमी येदी मोठी जाल्या आतां बागलां रुंदात न्ही गॅप व्हडलो आसा खंय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळया अशी दारवटो केदाळे आमकां कश्टाक घालता पूण बारीक दारवटो आमकां खंडीत जिविताचें जैत जोडूंक कारण जाता. देखून देवाची उतर केदींच निर्फळ जायना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देवाचें उतर आज आमकां भोव अपुरब्याचो संदेश दितना पवित्र म्हूण आसलें तें सुण्या मुखार घालचें न्ही म्हणजे आमी देयनातलीं 18 सालचीं मनशां जावंक नजो आमचें पवित्रपण आमी मेळोवंक नजो आमी तें पवित्र सांबाळूंक जाय कित्याक आमी देवाची भुरगीं म्हणलें उडास दवरूंक जाय. दुसरें आमचे कितें गूण आसात कितें आमची देणी आसात कितें आमचे मोतयां आसात सगूण आसात तीं दुकरां मुखार घालूं नजो दुकराक फक्त एकत पुराक हांवचिंत दुसरें कांय न्ही कित्याक म्हळ्यार निर्दिश्टीक देयना दुकराच्या जिवितांत ती सक्कडेक तें जाता हें जाता आमच्या जिवितांत तें जाता हें जाता जायना एक ते शिरापूनातले आशिर्वाद जिवीतनातल्या मरण दोनां भितर एक तें देवाचें उतर आमकां दिता तांतलें आमी सूंक जाय. चवथें अशी जर वोट आमचो देय सारको आसा जाल्यार कश्टांच्या मिनतीच्या वावंटीच्या जिवितांत आमी भितर सरतल्या आनी जैत जोडटल्या जोब पात्रियार्का बरी अब्राहम बरी इसाका बरी पिद्रू बरी पावलो बरी समेस्त धर्मदूतां बरी सांजुता देवा बरी खंय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो असलें जिवीत जिवंक सुमी आमकां आदार करपा दिवं दी म्हण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया आमेन. दुर्बळे आमची जिणी तुवेंच दिलेली सौदेणी घेऊन आयल्या घालतेपणी नेतळी मळमणी जेजू आमच्या सोम्या संगी जमल्या तुझे लागे मानून घे ओपून घे किरकोळ आमची खाणी. म्हज्या भाव भयणींनो म्हजें न्ही तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सदपदवेदार देवप्पा मानतात तसलें जावं म्हण मागा तें हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आमच्या नक्की पयसाच्या आदवाचें सर्वेस्पर आमच्या भूमोगाळ बापा भगवंत जुता देवा तुझ्या धर्मदूतान आपणाक आपयलेल्या जेजूच्या मोगान भरून ताची सडवण परगट करूंक संतोषान आपलो जीव करसिलो आनी रगत वारयलें तीच सडवण आमच्या इकडाच्या मनशांक कळीत करूंक आमी तुका आतां भेटयता ते आमच्या सडवणेच्या बलिदाना वरवीं आमकां उर्बानी बाळ दी क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसोंग तुमच्या सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेश्वराकय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया वशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व कळे आनी सर्व थंय
आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काय दोन्ही तिसो आनी आमच्या फायद्यासो तुजी पवित्र सभा पवित्रताची कुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्या आनी सर्गेची शिकोवण सगळ्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती धर्मदूतांच्या बुन्यादीत तीर आनी गठ बांदून दवरल्याय देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजें कीर्तन करता आनी सर्गेच्या दळबारा सांगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता पवित्र बारस सर्वेश परतो सगानी संसार भरला तुझ्या वैभवात उंचगी तुका जय जय सर्वेश पराचे नावी येतात आता जय उंचगी तुका जय जय बहुपवित्र घडी आमी संभ्रमता भावना भयणीनो देवी घालया बहुपवित्र रितीन फवते परी वांटेली जावया हे घडी कितें आमी मागता खंडीत आमी घेता असले बाबर्तान हे पवित्रपणी ह्या रितीन वांटेली जावया बापा कुरसू तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जरी तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही दिनी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगते आपले सुकुशेन कस्त मारान ससूंक आदी तांणी उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याचे सांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी गयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पोवची तेच बरी जेवण जाता आसतना एक काल्स घेतली तुका नवी आंदीन वाचलो ती आपल्याचे सांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेत ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवी आनी सस्नी करारचे रगत पदकाचे बक्षाने मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बवडतो सो गुट परगटुया सुमी जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिवीत सोड आनी सोडूनची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रग सेवतेल्या मासमेस्तां पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास करे फ्रांसीस आमच्या बापा सेबा पिटर पौल आमचे गोवळी बापा आनी सगळी आजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरो मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूळट करे तांकां आनी तुजी इश्टगती दंतलेल्या समेस्तां तुजे परजडीत मुखाबळ पळोवंक फोव करे आमा समेस्तची दया कर म्हण आमी मागता ओंकार मरे देवाचे माये संगती ती सपती भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत धर्मदूता भाग्यवंत जुता देव आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळे भक्तां बराबर ससनाच्या आस्कांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू ताय पवित्रत्म्याच्या एकपणात सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सुडवंदराची आज नामतीन दवरना जिविताच्या ध्येयाकाल देवाच्या उतरा प्रमाणे आमची जिवीत रुता करूंक देवा स्वादाराने कृपा मागून सुमयान शिकलेले मागणे सांगता मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आमचे ताव तशें आमची बदकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतले विघ्नांतल्यान वरांतले पिडेशिड्यांतले आमकां निवार
देखुणे जिवितां समाधान संतोष समकंदी सर्गीचे भाग आणि आमच्या सोडून राज जेजू क्रिस्तचे ने बरोबर शानत रेखतेल्या कामकां तुझ्या उदारका कोळतीन सर्व पातकांतली सुटय आणि सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या सुमय जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदता म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबताचे दिस्त घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तूं जेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमच्या सवे आसूं माया मग सुगुर्तू जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी आमी दिमी गेल्या हांगा पळया ही जावन आसा जिवंत देवाची शेळी आम्हा समेस्त चमकान बरो मनशान ह्या संवसारी आयिल्ली जल्मल्ले हर एक मनशान सर्गीच्या जिविता पावस म्हण देवाचें उतर दिवन आमकां त्या प्रमाणे जिवलो दिता ती हे शेळीचे जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सहभागी सुम्या म्हजे भितर म्हाका फोना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली सुमी म्हजो गोडी कितेंच म्हाका उणेना सुमी संगी आसतना बेबिनात म्हाका ना सुमी म्हजो गोडी कितेंच म्हाका उणेना सुमी संगी आसतना बेबिरान म्हाका ना आशिर्वादांतल्यान हांव चलतना म्हजे बराबर मेटां काडटा कश्टांची वाट संकतना म्हाका वाटवून तो मुखार वेता सुमी म्हजो गोडी कितेंच म्हाका उणेना सुमी संगी आसतना बेबिरान म्हाका ना म्हजी सदांनी जतन घेता दुस्मानांतावन तो म्हाका राखता मोगान पोशेव संतुश्ट करता जीवन म्हजें तो नंदन करता सुमी म्हजो गोडी कितेंच म्हाका उणेना सुमी संगी आसतना बेबिरांत
मागताना प्रार्थूया. भूमगळ बापा आमच्या देवा बागे उजुता देवाच्या जैते वनमरणापासून या नव्यानाच्या दिसा व संस्कार आम्ही संभ्रमला तातूंत घेतलेल्या तुझ्या पुताच्या महिमेवन कोडी रक्ता वरवीं तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां बरं आनी ताचे भाशेन मरा पर्यंत तुझ्या मोगांत आनी सेवेंत आमकां तीर करून दवर हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. आमी बसया. मग भावना भयणीनो सांजुताच्या पुंतळा तुमकां मोगसो स्वागत मागता. पोवचल्यो दीस तरी थोड्या संख्या ह्या नव्यानाच्या मिसान वांटिली जावना. देवाची भरपूर आशिर्वादां सांजुता मुखांत जोडून घेतिल्ल्या तुमकां हांव अभिनंदन पठयतां, शबासकी पठयतां. हर एक मंगळारा सकाळी 8 वरार तशेंच 10:30 वरार नव्यानाचे मिसां आसात. मीस नव्यान आनी सक्रामेंताचें आराधन. 10 वरार कुमसारोचो सक्रामेंत आसा आनी 12:30 वरांक आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण आसा. हे सगळे भक्तीक कार्याक ह्या मंगळाराच्या दिसा तुमकां उत्तायाचे मोगाच्या पोवणे आमी दिता. थोड्या संख्येन ह्या जिविताच्या जरीसरशी ह्या जिविताच्या कणासरशी ह्या जिवीत जोडा खंडीत तुमकां आशिर्वाद लाभतलो. आमचे लगेंग स्टॉल आसा, स्टॉला भेट दिया. थंयसर बेंजार केल्लें मीठ, बेंजार केल्लें तेल, बेंजार केल्लें उदक, रेलिको कोंता बेतीनी इमाजी इत्यादी आसात. ह्यो आमच्या सगळ्या जिवितांत आत्मे झुजाविर झुजोवंक आनी जै जोडूंक आदार दितात. त्यो वस्तू वापरूंक आनी जै त्यो वंचावंक तुमकां पावणे दिता. दैवी वखदां आसात. गांठी दुखी, गॅस्ट्री पिडेक, भुरग्यां पिडेक वखदांनी तेलां ऑफिसान मेळटात. खंडीत ही फायद्याची. ती घेवन तुमी ताचो फायदो जोडूंक तुमकां उलो दिता. तुमची ते सवां थंयसर पाटी आसल्या बॉक्सान घालयत वा ऑफिसान ती दिवयत. तुमची मिसां थंयसर ऑफिसान दिया, थंयसर घेतात. कावन्सिलिंगाची मंडळ हंगसर आसा. तुमच्या समस्या सुक्त मार्गदर्शन संगी विशेष मागणी आमी करता. हप्त्या मदीं तुमी येता आसतना फोन करून आयल्या बरें. तुमकां राखूंक पडचें ना आनी फोन नंबर तुमकां ऑफिसांत वा गुगलांत मेळटा. पुणशतेच्या अभिवृद्धी खातीर तुमच्या मोगाचें दान आमी स्विकार करता. आमकां तुमी तें मेळोवन दिवयेत. तुमी दिल्ल्या दाना मुखार हे पुंतळाची कांय प्रगती करूंक वा मेंटेनन्स करूंक आमकां साध्य जाता. व्हडा मनान आदार दिवंक तुमकां आपोवणें दिता. मंगळारच्या जेवणाक स्पॉन्सर वा प्रायोजक रावंक आमी तुमकां आपोवणें दिता. सगळे स्पॉन्सर रावंक जायनात. फुलनी फुलाची पाकळी दिवन तुमचे खोशेचें दान तुमी दिया. आमी संतोशान स्विकार करता. तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं दनपाराच्या जेवणाची मांडावळ करूंक आमकां साध्य जाता. तुमच्या घरांनी जल्मादीस जुबल्यो कुमगार तसली बरी कार्यां आसतना ह्या पुंतळाचो उगडास करा आनी जेवणाक आदार दिया. खंडीत सरभक्तीक तुमच्या खातीर मागतली. दुलसीन लोबो 60 वर्सां प्रायाची आमच्या फ्रिगजीची एकली स्त्री ती तरकारी मार्केटींत विकताली किन्नी. तिका अचानक म्हणल्यार बरी कॅन्सराची पिडा जाल्या. दुबळी ती कश्टांत आसा आनी तिच्या वखदां जायतो खर्च आसा. तो देखून तिणें एक मागोवंक विनंती केल्या तुमच्या लागीं तिच्या भलायके पासून आनी कांय फुलनी फुलाची पाकळी तिच्या भलायकेच्या त्या दिशेन आस्पत्रेच्या खर्चा खातीर विचारल्या. ह्या संदर्भात येवच्या मंगळारा दिसा मीस जाल्या उपरांत तुमचे थंयसर स्वयंसेवक बागला लागीं रावतले. तुमच्या मोगाची खाणीक तिच्या भलायकेच्या त्या दिश्टेन आस्पत्रेचें बील भरच्याक तुमी दिजय म्हणून विनंती करता. परवां कोणा येवंक जायना आज दिवंक जाय जाल्यार फाटल्यान ती बॉक्स आसा. त्या बॉक्सांत ह्या आमच्या कॅन्सर पिडेस्त भयणीच्या भलायकेच्या दृश्टेन तिच्या आस्पत्रेच्या खर्चा खातीर खंय तरी थंयसर इल्लेशें घालूंक तुमकां आमी उलो दिता. तुमच्या बऱ्या मना खातीर देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या वसुदास आमी मागता. हेजे जेवणाक कुमक केल्या सिल्वेस्टर डिसोसा शंकरपुरा, क्लेविन दिशा कोयल्लो, पवित्र कळस वडो, मायकल फर्नांडीस, मिरा रोड, मुंबय. आनी आसा जाल्यार मुखार या ही मनाची वात तुमी स्विकार करची. तशेंच हेजे दिसा जेवण तयार केलां कलंकनी वाड्याकारांनी तांचो मनपूर्वक उपकार बावडटा. देवाची भरपूर आशिर्वादां तांचेर मागता. गुरकाराचे प्रतिनिधीचेर समेस्त वाड्याकारांचेर हेच्या जेवण तयार केल्ल्या समेस्त देवाचो आदार मागता. हेजे दिसा एकल्यान वॉर्न स्पॉन्सर केला ताचोय मनपूर्वक उपकार बावडटा. देवाची भरपूर आशिर्वादां ताचेरय ताच्या कुटुंबाचेरय आमी मागता. आता नव्यानं मेळटी जावया. नव्यानाचें गीत आमी गावचें.
पात्रून साजुता देवा आमचे पासत विनंती कर पात्रून साजुता देवा आमचे पासत विनंती कर पात्रून साजुता देवा आमचे पासत विनंती कर बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन भाऊ बहिणीनो सर्गीय समसमगळ बाप आमचे मागणे ऐकता बघे वंजुता देव सरकारा सांजेच्या जीवनपणाच्या महिमेत असून आमचे पासत विनंती करता सांजुता देव आणि सांत भक्त प्रत्येक सणवारी आमची सर्गींची माय आमच्या मजतींचे जो आमच्या एकमात्र मध्यस्थ मारिफात आम्ही सांगता मागया सुमिया जेजू क्रिस्ता तू आमचो मध्यस्थ आणि देवाच्या करण्यास सोड भाव तुका आमचे मागणे भेटयता तुका निधन रुजूतात देवाक असलेल्या प्रत्येक इष्टागती स्वामी उगडास करता भगवंतात देवाच्या मोवाळ मोगाक आमचे मागणे आम्ही मेळयता हे जेजू मनुष्याच्या कुटुंबातही तुवें दाखोवच्या परमीद मोगा खातीर आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या कुर्साच्या मरणाक आमचे मागणे आम्ही लक्षल्यान मेळयता त्या बलिदाना वरवीं देवा बापा निरंतर लाभ लाभता आणि समेस मनीस देवा मानवतात जेजू आमच्या बवार्ता उदेशी तू आतां करोस आमच्या मध्ये आसाय म्हूण आम्ही सतमानता तुझ्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमचे ते देवा सोने पेल्या सुकरो मोग वाडय आता मी बघे उजूता देवाच्या विनवणेन तुझ्या मारी बादुबार सुगोर स्वानी त्रेग तुझ्या दैवी कुशे प्रमाणे तू जारी करतलोय म्हूण आम्ही बरवसता हे जेजूच्या पवित्र आणि उदार काळजा सर आमची पथीनी आम्ही तुझे ते दवरता तुका सौ महिमा मान आणि उगडाप सदा सर्वता आमेन सांजुता देवा लागी मागणे या संसारी जेजूचो सैरो आणि धनुर्जो जावन असलेल्या बघे उजूता देवा हे आमच्या मागण्यात आमचे सवे मेळ जेजू सुडोंदर असो मोवाळ मोगतून जाणा जाल्लोय ताच्या सुडणीची स्वता तुवें पयस आसले लोकांक गजयली क्रिस्ताच्या आणि मनुष्य कुळाच्या मोगान बरोवन तुवें रक्त साक्षाच्या मरणाद्वारे सग आपणायलोय आणि अशी ह्या संसारी जेजू लागीं तुका आसलेलो इश्टागतीचो बांद तुवें स्थिर केलोय बारीक कडसर अडचणी संपण निराशेच्या परिस्थितीत असलेल्यांचो तूं खेरीत शरती जावन आसाय तुजे मजतीचेर बरोवसून ही म्हजी गळसाण तुज्या पुनशता पत्तीने नायला देखून बसया मग भावना भयणीनो जायतीं जाणां तुमी जायते ते हांगासर घालतात वॉट्सअप मुखांतर मेला मुखांतर पोस्टा मुखांत तशेंच हांगासर येवन जायतीं ते संवाद तुमी घालतात आनी खंडीत आमी तुमचे पासून मागता हे संदर्भार विशेष करून आमी तुमचे पासून मागता आसतना ह्या सर्ते संवा खातीर विशेष करून आमी मागया आनी हे संदर्भार एका मनाचे काळजाची जावन आमी ही देवस्थान उबारया आनी खंडीत देव आमकां आदार करपा दितलो सुमार 17 जाणां बरी भलायकी फोव जावंक एकल्याक ड्रायव्हिंग लायसन्स मेळोवंक 8 जाणांक बऱ्या कुटुंबाची सेरी फोव जावंक गोवतान कंगल्स आनी निराशल्ल्या बायलेक सुडका मेळोवंक बरें कमळाचें काम बरें संबळाचें काम मेळोवंक 8 जाणांक परगांवाची विजा फौज जावंक 6 जाणांक आमाल पिवणे तोंड सुडका मेळोवंक 13 जाणांक प्रत्येक ते सवा पासून मागोवंक विनंती केल्या 17 जाणांक पासपोर्ट बेगिन्स आतां मेळोवंक एकल्याक OET आनी IELTS एग्जाम क्लियर जावंक 13 जाणांक भुरग्यांचे देणे फौज जावंक 6 जोड्यांक ब्रेन ट्युमर गूण जावंक 2 जाणांक एकल्याची गुमटेची शिरेची तकलेची दुगूण जावंक एकल्याच्या उजव्या कुशीच्या बरयेची आनी सगळ्या पाटीच्या कणाची दूख गूण जावंक 13 जाणांची तकली पडापड मायग्रेन आनी तकली दूख संपूर्ण रितीन गूण जावंक 13 जाता पांठ गांठी दुखी संपूर्ण रितीन गूण जावंक उदर प्रायाच्या स्त्रियेक बरी भलायकी चिरवण भूक आनी कुडीक सकत फोव जावंक 2 जाणां बाबा माया मोगान जिवंक एकल्याच्या जिवितांत आयिल्ले अनवर पयस जावंक एकल्यान धरलेले सगळे जाग्याचे काम ते संपूर्ण रितीन पता पावोवंक एकल्याच्या जाग्याचे रेकॉर्ड्स ते बेगीनच नांवार जावंक एकल्या दिता म्हूण बसयलेले पयशे ते वेळार दिवंक एकल्याची आर्थीक परिस्थिती ती बरी जावंक CET नीट एग्जामांत बरें मार्क्स मेळोवन पास जावंक 6 जाणांक BP शुगर कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल जावंक 7 जाणांक आर्थीक परिस्थिती ती बऱ्यान उरता करूंक 13 जाणांक
कॅन्सर पिडा गुण जावंकू 6 जाणांक कुटुंबां शांती समाधान रास करूंक 7 जाणांक घरांत घर बांदूंक कुरपा मेळोवंक 2 जाणांक आवय बापाय काल सावंक चलोवंक 2 जाणांक गॅस्ट्रीक पिडा गुण जावंक 7 जाणांक समकोळ असले कुडी वयले समकोळ नपेस जावंक 3 जाणांक मन परिवर्तन जावंक 2 जाणांक शिकूंक बरी मोत आनी जाणवाय मेळोवंक 17 जाणांक जागो बऱ्या मोला विकून वचोवंक 1 दोळ्यांत बरी दिश्ट फोव जावंक 2 जाणांक पांयांची सोरियासीस ती कोरोस गुण जावंक क्रिएटिन लेवल आनी युरीन एसीड ते नॉर्मल जावंक तशेंच कॅन्सर पिडान उळवळच्या आमच्या भयणीक बरी भलायकी फोव जावंक रेमेडियो कुटिनो सांसूद वडो आस्पत्रेन सिरियस आसा आयसीयूंत आसा तिका बरी भलायकी फोव जावंक मागोवंक विनंती केल्या CA एग्जामांत पास जावंक विनंती केल्या ग्रेटर सिक्वेरा युरिक इन्फेक्शन आसून ताप सुटोन येता हिका बरी भलायकी फोव जावंक एकल्या धाकटुल्या भुरग्याक हाय डायबेटीक आसा आस्पत्रेंत आसा ताका बेगीन बरी भलायकी फोव जावंक एकल्याचे ID कार्ड आधार कार्ड पासपोर्ट इत्यादी असले डॉक्युमेंटाचे बॅग ते सगळे ते सुरी जाला ते बेगीन फाटी मेळोवंक आनी सांगात आस 2 जाणांनी विविधतेसां बसोत मागोवंक विनंती केल्या हे सर विरेदय सुमय मुखार गुंतया सर्गींचे बापा उलो मारया दिमी घालया हात उबारया निरंतर देवाची स्तुती करया अर्गां तुका सुमया जेजू फुगडप तुका सुमया जेजू आराधन तुका सुमया जेजू वंदन तुका सुमया जेजू वैभव तुजो सुमया जेजू वंदन तुका सुमया जेजू हालेलुया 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 अर्गां जेजू गुलाब जेजू जेजू आराधन जेजू सुमया जेजू या सगळे ते सवा तुका भेटून दिता सांगू मुखार भेटलेली सगळी सदा मानून घे सोमया आमच्या उल्या कांदी आमच्या बोबेक सो आवाज तुका पावोदी सोमया तू दंड तेर का कोती आमका हरी एकले बेसवानी बर मागलेले सगळी ते सवा तू स्वीकार करून आशीर्वादित कर मागता सोमया हालेलुया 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 नव्यानाचे मागणे मंदरशी म्हज्या मतीर काळो काढणं म्हजो बाबा दोन बेसरच्या म्हज्या आत्म्याच्या वयरी तू तुज्या पस्तली पदवेन पयस जावंडाय इवत त्या संता म्हज्या काळजाच्या गुण्यात जावन तुका ओलो मारता आशा सांडलेल्या बरो सुदीचे करीत तेणे तुका देवान दिला तुझे जिणेचे घंटे कुंटे म्हज्या काळजाची गोडसाण तुका भेटयता तुज्या मोबायल माई पसी नवा देखी तू म्हाका मोगाना दासन वर वडापती तुजे कडेन मागलो उपकार तू म्हाका जोन दी तशें आमचे सुमये जेजूचे महिमे वतो नांव तुजे मजतीन ती गती प्रकटलेले जावं आमेन मगे उजुता देवा उलय कसं अडचणी निराशेंत असलेल्या जेजू मुखार बळादीक शेरुती जावन आसच्या बगे उजुता देवा आमच्या बापसाहेब बाबिस्पो साहेब फुडाऱ्यांक जेजून कृपानी मजो दिन सांभाळचे खातीर संवसाराचो उजवाड वर्सा जेजूची सुवार्ता सुमेस मनशां पावोवंक जेजून आपल्या शेतां वावरड्यान धरचे खातीर जेजू बऱ्या गोळ्यान समेत लोकांक आनी पवित्र आत्म्याच्या कृपेन खऱ्या प्राजितक आनी शांती समाधाना घडचे खातीर बगेन कुटुंबान जियेल्या सुमया जेजून आमची कुटुंबां मोगाची बिडारां करचे खातीर समेस बाबार त्यान बऱ्या मनाच्या मनशां जेजून स्वास्तिक शांती निरंतर उजवाड लाभोवचे खातीर आमी समेस्तांनी जेजू जवळ आदी कृपे बरी देवसराच्या ताळण्याचेर संवसाराच्या बुलवण्याचेर आनी कुडीच्या क्रवडण्याचेर जैत वरच्याक प्रार्थुया महिमेवंत धर्मदूतांनी रक्त साक्ष बगे उजुता देवा तुझी जेजूचो मोग जायत्या वांटलाय तूं मोग आमच्या काळजांनी तूं सडय पातकाच्या निस्वार्थाच्या वाटो सोडून माया मोगाचे रस्ते दवरूंक आमकां बळांनी घटाय दी कस्त अडकळीमध्ये निराशेन आनी गती बेजारायंत तुजी कुमक आमकां सदांच मेळोवं दी अशी ह्या जिणेच्या पयना शबित्यान सुमकोन सगळीं देवा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान निरंतर आराधन करूंक आमी पळोवचें करी क्रिस्त आमच्या सुमये वरवीं मगर बापणी निगडी परदोळे आमी आमच्या अर्ध्याचे दवरया आनी सुमया जेजू आमच्या जिवितांत सांजुदा मुखांतर केल्ल्या बरेपणाचो उडास कडून ताका आमी अर्गां दिवया कोरोना रिपोर्ट नेगेटिव्ह आयिल्ल्या अर्गां दितात तेका जाणां बरें काम फावो जाल्ल्या अर्गां दितात 7 जाणां बरी भलायकी फावो जाल्ल्या अर्गां दितात 9 जाणां एलर्जी शेळ गूण जाल्ल्याक अर्गां दितात तेका जाणां एग्जामान पास जाल्ल्याक आनी बरें मार्क्स काडल्याक अर्गां दितात 6 जाणां एकल्याची रीण फारीक करून कृपा मेळ्ळेल्याक अर्गां दितात एकल्याक सगळे जाग्याचें काम संपूर्ण रितीन काम करूंक आदार दिल्ल्या अर्गां दितात एकल्याच्या आवयक बरी भलायकी आनी कुडी तुमची सवकसाय कुडी सकत गठाय दिल्ल्या अर्गां दितात एकल्याच्या खुशीची बरीची दूख संपूर्ण रितीन गूण जाल्ल्या अर्गां दितात तशेंच
20 आणि 7 जणां म्हणलेल्या सर बरेपणाक अर्गां दितात तांचे अर्गां संगता आमचे अर्गां गोंतया सर्गींच्या बापाक निरंतर अर्गां दिवया अर्गां तुका सुमया जेजू अर्गां तुका सुमया जेजू अर्गां तुका सुमया जेजू अर्गां तुका सुमया जेजू हालेलुया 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 अर्गां जेजू अगलाप जेजू तुझे जेजू आराधना जेजू हालेलुया तुवें केल्ले सर बरेपणा खातीर काळजांत तुका वर्गां दिता सुमया पवर्त तुमकां बोलता विश्वासी देव आमकां एकले जतन करून आमकां आशिर्वादाने भरताय तुका जावं महिमा तुका जावं आराधना अगलाप हालेलुया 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 सर्गींचे बापा जेजू क्रिस्त ते आमकां नव्या जिणीत करून नव्या जिविताची कृपा तुवें आमकां दिल्या की बापा बगेन तद्दे मरिफात आमी तुका अर्गां दिता सर्गींचे बापा तुज्या पवित्र सभेन बऱ्या गोळेच्या सत्नेन आमकां सांबाळलेल्या की बापा बगेन तद्दे मरिफात आमी तुका अर्गां बापा या नव्याच्या कुटुंबा बागेन तद्दवाच्या मजतीन तुवें दुडसू केल्ल्या आनी मुखार करूंक शिवेल्ल्या उपकारां पासोत बापा बगेन तद्दे मरिफात आमी तुका अर्गां बापा तुवें तुज्या दैवी मोगान पत्य दिल्या बापा तुवें तुज्या पापा तुजे थंय पातयेंत दिल्या सुखान आसतना कुमो केल्ल्या आनी कश्टांनी राशेन सांबाळून धरलेल्या की बापा बगेन तद्दे मरिफात आमी तुका अर्गां बापा दिता तुवें तुज्या दैवी मोगान आमकां पातकात हांव सुटका दिल्या दुवळी मतीक उजवाड दिल्या आनी गती दुखींनी आमकां बुजवण दिल्या की बापा बगेन तद्दे मरिफात आमी तुका अर्गां दिता बापा तुज्या एकल्याच जेणे पुता जेजूचे नवी तुवें देवसर हात तेरेल्या आनी बिजू काळजाच्या पवित्र आत्म्या दिवच्या गठायन भरलेल्या की बापा बगेन तद्दे मरिफात आमी तुका अर्गां दिता ह्या पुंतळ सभा ह्या पुंतळा सांजुदाच्या भक्तिकाची मागणी ऐकून तांची गंध बेजाराय पयस केल्ल्या खातीर बापा बगेन तद्दे मरिफात आमी तुका अर्गां ह्या बघ्या दिता सगळ्या सांजुदा मुखांतर जायत्या जापां केल्ल्या खातीर बापा बगेन तद्दे मरिफात आमी तुका सांजुदाच्या अर्गां मजतीन दिता ह्या पुंतळ सभा प्रगतीची कामां जारी केल्ल्या खातीर बापा बगेन तद्दे मरिफात आमी तुका अर्गां सांजुदा दिता मुखान आमी मागलो सर उपकार तुज्या कुशप्रमाणे वेळा काळात गीत आमकां फोव केल्ल्या खातीर बापा बगेन तद्दे मरिफात आमी तुका आमी अर्गां सर संगता दिता मेळोवन सुमेन शिकलेल्या मागणे संगता मागया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे असलेले आमचे ताव तशें आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार मोगळ भाव भयणीनो आमच्या पिडेस पावना बसो देवा लागीं विस्वासान मागुया सर्वेस्पर आमकां वायटांतल्यान आनी वरांतली निवार आयक आमचे प्रार्थने सुम्या सर्वेस्परा पिडेसल आमच्या भाव भयणीचे कसळू कर आयक आमचे प्रार्थने सुम्या सर्वेस्परा पिडेसाची सेवा करच्या समर्पित जाल्ल्या धाकट्या नरसांग आनी सेवकांक पाव आयक आमचे प्रार्थने सुम्या सर्वेस्परा सकट पिडेस्तां ताळणे आनी पातकांतली निवार आयक आमचे प्रार्थने सुम्या सर्वेस्परा तुझ्या मनेने आदवरच्या पिडेस्तां जिविताची भरती भलायकी आनी कुडी आत्म्याची गठाय दी आयक आमचे प्रार्थने सर्गीच्या सुम्या बापायचे दिस आमी आयकल्ली आमच्या भाव भयणीची सर्व ते संवाद उजारी कर सांजुदाच्या भक्तिकाच्या जिणेत आनी आशिल्लो संतोष आनी समाधान फोव कर आयक आमचे प्रार्थने सर्गीच्या सुम्या बापा आमचे लागीं प्रत्येक मागणी विचारल्यान ते आमी तुका समर्पण दिता हांव तुजी कुशी वयता ती सर्व ते संवाद उजारी कर म्हण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थने मगल सुम्या बापा गांवांत तशें पर गांवांत फोव तेन्ना काम नासतना कुस्तूंच्या सर्व तुज्या भुरग्यांची काकुळट कर तांकां बरें काम फोव करना तांचे जिवीत नंदन कर म्हण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थने सुम्या दयाळ बापा फोव तिची न्ही संगाती वा संगातीन मेळनासतना कुस्तूंच्या सर्व आमच्या भाव भयणीचे तुजी दयाळ दिसत घाल तांकां बरेची न्ही संगाती वा संगातीन मेळोन बरें कुटुंबाची जीवन ते देण्या फोव कर म्हण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थने सुम्या सर्वेस्परा भुरग्याचे देणे अशें जाल्यार सर काजरी जोड्यांची बिरमात पाव तांच्या काजरी जिविताच्या मोगाचे फळ भुरग्याचे देणे तांकां फोव करना तांचो कुटुंबा संतोष चडय म्हण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थने सुम्या पावसिले दीस सुरू जाल्यार बरो पावस दोळी आमकां फोव जावंक ना भुंयक कृषीक बेड्याक पिवच्याक मनशा जानवराक आनी कृषीक बरें बुदा फोव जावचे तसलो बरो पावस आमकां फोव कर म्हण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थने सुम्या भुरगे पिडेसाचे भलायकी तुजी भुरगीं तुजी मजत मागतात आमची मागणी ऐकून घे नमार आनी एका कुळतीचे माय नमार आमचे जिवा अमृत आनी भरोशा तुका आमी उलो मारता आमी बदे सेवेची बळकां त्या तुकाच्या गुणांत आसता आस्कार उस्कार सुन आमी तुका रुदान करता तर तू आमचे शके ते तुजे एका गोजोळे आमचेर पळते आनी ह्या बद्दल शोभरान तुजे कसले सदी पाव जेजूक आमकां दाखय हे दयेळी हे मगळी तुला पियांकार मरे मगळ बावपडी नो पिडेस्त आमच्या बावपडी सुद्धा आस्काडया तांच्या बऱ्या भलायके पसोत रिंदातेची मजत मागून सांगाता म्हणया महिमा तुका सरपदवेदारा देवा बापा कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक आमकां सुटका आसून दिवच्या धाडलोय महिमा तुका जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता कित्याक तूं आमचे अस्कत मनशा सेन घेवन तितलो लादवी चलोय आनी आमची पिडा शिडा गुण करून तुवें कुशी वेली महिमा तुका देवा पवित्र आमच्या बुजवणदारा कित्याक तूं आमचे सर्व पिडा शिडा तुज्या बळादी पदवेन गुण करताय
प्रार्थूया. भूदयाळ बापा आत्म्याच्या संकस्तानी मतीच्या वाकुडीच्या पिढीने कस्तू ज्या तुझ्या साखरणे दयाळ दिसत घाल विरसल्या नगनावाची उतीमच्या वापरीत कर असे पत्कनी तळ जाऊन पिढी शेड्यांतले गुण स्वामी स्थानी बलाकी जोडून फू करी क्रिस्ता आमच्या सुम्यवरवी आमेन. सुमीचे नावी आमचो आधार ताणे रचला स्वर्ग आणि संसार. सर्विस पो तुमचे सवे असो तुमच्या सवे आसो. प्रार्थूया भूदयाळ सुमिया बाबतच्या बुजवंदरा तुझी मीतमे नातलेली दयाळ मी मागताव पिढी शिडेन कस्तू ज्या तुझ्या भुरग्यांत तांचे राखण बडवे सदां समाधानात सांभाळून दीत एकामेका सुख समजून मनावैत पयस करून एकामेका काळजातान बक्षून जिवन तांकां तूं आदार दी आपल्या कष्टावरी सुदारून तुझे देन तांकां आपूण बरी जाल्या म्हणून बगून दी तूं दयाळ सुमी सदां तांच्या संगात राव तांची आदली भलायकी तांकां फाटी मेळोवन दी आनी ती तुज्या पवित्र सभेक सदां सुगार दिवन दीत जोची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना आमेन. सर्वेस पो तुमचे सोबे असो तुमच्या सवे आसो. सर्वेस पो देव बाप तुमकां आशीर्वाद दिव आपल्या मुखमळाचो प्रकाश तुमचेर पांगो तुमचे तो तुमकां माई पसनिका कुळ दिन वागो दुलबान तो तुमची आपली नदर गनो आनी आपली शांती तो तुमकां दिव. आमेन. देव सगळोच पूज्य जेजू ख्रिस्त बापाच्या उजव्या वैभवान बसला आनी आपल्या बसवणे प्रमाणे संसार सरपर्यंत आमच्या संगत आसा तो तुमचे सवे रावन तुमचे संरक्षण करू तुमच्या मुखल्यान तो रावन तुमकां वाट व्हरू तुमच्या फाटल्यान तो रावन तुमची राखण करू. आमेन. देवा पवित्र आत्म्या जेजूच्या सिसां उजवडान भरले तो तुमचे तेंच सर वायट भस्मन उडो आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशान परजळीत करू. आमेन. आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वसून या जीवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे वडोद्गार. मग बाबडीनो आता थोडी घडयो आमी सक्रामेताच्या आराधनांत करचेल्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमी सेवलेल्या आमी खंडीत संतुश्ट जाल्या पण सोम्याच्या ह्या आजारपणान सोमी आमकां बेसांवांनी भरता गुण करता पडता हो दैवीक अनुभव जोडूंक तयार जावया आनी आराधनाचें गीत आमी गावया. आराधने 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 आराधने. ಇಹ ಪರ ಸೃಷ್ಟಿಸಿ ಕಾಪಾಡುವ ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಅನುದಿನ ಪೋಷಿಸಿ ರಕ್ಷಿಸುವ ರಾಜಾದಿ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ಮನುಕುಲ ರಕ್ಷಣೆಗೆ ಮನುಜರಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಶಿಲುಬೆಯ ಮರಣದಿ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ
ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. Ergasca sumia Jesu ಆರಾಧನೆ Aradan Jesu ಆರಾಧನೆ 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 या सुमिया परमचमध्ये असा रसा देवाची आराधना करूया, या देवाची स्तुती करूया. सगळे खालचं तुका आराधन करता. विश्वासी बाबाली माहिती देव देवा तुका जाऊ आराधन, तुका जाऊ स्तुती, तुका जाऊ लाभ. हालेलुया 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 हालेलुया. सगळ्या खालचं वंदिया, सगळ्या खालचं आराधन करा, सगळ्या सत्यंत आराधन करा. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गान तुका सुमिया जेजू, ओगळाप तुका सुमिया जेजू, आराधन तुका सुमिया जेजू, म्हटल्यान वंदन तुका सुमिया जेजू. हालेलुया आत्मान हालेलुया हालेलुया हालेलुया. बस एगडी भर सुमिया पळय आमच्या मगजच्या भावनो बहिणीनो, आमचं सुमिया आमच्या मध्ये हांगासर आसा एवढ्या रोपार पळया. सर्ग संसार असो देव रचणार बसणार आमचे बरी मनीस जालो जाल्यार पळया देवाचो वैभव कितें, देवाची सकत कितें, देवाची पदवी कितें, देवाची महिमा कितें. विचित्र. इतलो पदवीवंत, इतलो महिमे बरी, तितलो सत्यवंत देव मनीस जालो जाल्यार, हे गोरवांच्या गोठ्यान जल्मलो जाल्यार, नजरेताच्या मरयेच्या जुजेच्या एका ल्हानशा गुडसुलांत वाडलो जाल्यार, पिद्रूच्या ससुमाईच्या घरा, लाजराच्या घरा, मरी मार्ताच्या घरा, पिद्रूच्या दोणीर, जाकोबाच्या जुवांच्या दोणीर सुकणार तकली दोन न्हिदलो जाल्यार पळया कसली अशीर वाट ताणें धरली. पळया देखून फिलिपियकारां बरोबर सांबाळून म्हणटा, तो देव तरी त्या समाज संपणाक तो लब्धन रावंक ना. तो आमचे बरी मनीस जालो, आमचे बरी मनीस जालो मात्र न्ही, गुलामाचे रूप ताणें घेतलें. आमचे बरी पॉश जिवीत तो जिवंक ना, घोड्याच्या पाठीर तो वसोंक ना, कत्त्याच्या पाठीर तो गेलो. पळया कसले सादेपण ताचें, कसले खलतेपण ताचें. ताका विणगो केलो, ताका नागडो केलो. खुर्सार पळयता हांव पेंगटाक एक ल्हानशें उस्तूर आसा, तें उस्तूर कलाकारान गेल्लें, पूण जेजू खुर्सार पळयतना तें उस्तुरी नातल्लें. संपूर्ण रितीन विणगो लस अख्ख्या संवसाराक एक नालिसाय गेलो दिसूक. पळया अशीर दरवट्यांतल्यान भितर सरलो तो, रुंद वाटेन भितर वचोंक ना. अशीर दरवट्यांतल्यान भितर सरना सर्गी बापाच्या उजव्या बसून आसा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देवान आमकां बरे हात दिल्यात, देखून हात उबारया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. अर्गान जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू, आराधन जेजू. या देवाची स्तुती करूंक जाय, या सुमयाची स्तुती करूंक जाय, आनी या सुमयाची स्तुती केल्ल्यान आमकां दोस काय मेळटा.
मनशांची स्तुती आमी करता. एक मंत्री आयलो, राजकारणी आयलो, हां म्हणटाना कोलो दरबार, कोलो संभ्रम, पूण ताच्याकी व्हरतो देव आमच्या मळे आसा. देखून मनशांची स्तुती करची न्ही, देवाची स्तुती करया, उबी रावया. होसान्ना सर्गींच्या त्या देवा बापाक, होसान्ना सर्गींच्या त्या बापा सुम्या जेजू क्रिस्ताक. ताळयो भेटया. होसाना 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 सर्गीच्या त्या देवा बापाक होसाना. होसाना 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 सर्गीच्या त्या देवा बापाक होसाना. सांगता मी गाऊया होसाना, तळयो पेटून गाऊया होसाना. सांगता मी गाऊया होसाना, तळयो पेटून गाऊया होसाना. होसाना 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 सोडून दिल्या जेजू ख्रिस्ताक होसाना. होसाना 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 सोडून दिल्या जेजू ख्रिस्ताक होसाना. वडा तळ्यान गाऊया होसाना, हसून हसून गाऊया होसाना. वडा तळ्यान गाऊया होसाना, हसून हसून गाऊया होसाना. होसाना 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 स्वतः त्या पवित्रज्ञाक होसाना. होसाना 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 सदाच्या त्या पवित्रज्ञाक होसाना. सकळ मिळून गाऊया होसाना, स्तुती होगळाप गाऊया होसाना. सकळ मिळून गाऊया होसाना, स्तुती होगळाप गाऊया होसाना. Hallelujah, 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 hallelujah. आतोबान आमच्या सगळ्या समजू समी सगळ्या खालसा, सगळ्या मौनान आणि सगळे सत्य या आमच्या देवाची स्तुती करूया. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. बोला बरा निरंतर निरंतर खालसा ताची स्तुती करा, निरंतर खालसा ताची स्तुती करा सम्याची. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah. Argan tuka sumya Jesu, Oglap tuka sumya Jesu, Aradan tuka sumya Jesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Basham, जमगत शबावनो बहिणीनो इकडी परत समिया पडया. समिया पडया आम्ही बदलल्या. संसार बदलला, आम्ही बदलल्या. संसाराची सालसमकण बदलल्या, आमची सालसमकण बदलल्या. आम्ही वड जावंक कशें येता, आमचें जिवीत सुलभ जावंक कशें येता, आमचें जिवीत आरामदायक जावंक कशें येता. आनी जेजो म्हणटा तुमी अशीर दरवट्यांतल्यान चलस, कश्टांची वाट धरी सई, कश्टांचें काम करी सई. इकडी बदोळे दापया आमी. जायते पोटी हांवें ताचे बरी जाय सई, हांवें हाचे बरी जाय सई म्हणून आमी चपडांचींतल्यान सपनां पळयल्यान. आनी तें जाय जाय म्हणून हांवें करूंक जाय जाल्लें करूंक ना, देखून हांव अपराधी जाला, हांव पातकी जाला. जकोबाचें पत्र म्हणटा आमी करूंक जाय जाल्लें करिना जाल्यार आमी अपराधी जाता.
समी आमकां बक्षी म्हण मागया बक्षी आमच्या पदकाची दूख धरया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो म्हज्या पदकाची दूख धरया पदकाचे बक्षणे मागया बुगस म्हाका समिया बुगस बुगस समिया हांव पदकी म्हजी दया दाखय काकूळ तूं तुजी दाखय समिया बोगस म्हाका समिया बोगस म्हाका समिया बुगस म्हाका समिया बोगस म्हाका समिया बुगस म्हाका समिया बोगस म्हाका समिया तुमच्या पदकाची दूख धरा बक्षणे म्हाका समिया बोगस म्हाका बोगस म्हाका बोगस म्हाका बुगस समिया बोगस म्हाका बुगस म्हाका बोगस म्हज्या समिया म्हाका बगस बोगस म्हाका समिया हांव एक पदकी हांव एक पाकी समिया हांव एक पाकी म्हजेर दया दाखय म्हजेर दया दाखय काकूळ तूं तुजी दाखय समिया काकूत तुजी दाखय बुगस म्हाका बोगस म्हाका बापा. बापा ए बापा म्हाका बगस बोगस म्हाका बापा बुगस म्हाका बाबा बोगस म्हाका बापा Have mercy on me, Lord. बोगस म्हाका बापा बुगस म्हाका बोगस म्हाका बक्षी म्हाका समिया बोगस म्हाका बक्षी म्हाका बोगस म्हाका बापा ए बापा म्हाका बगस तुजे तावन पयस गेल्लो पयस गेल्लो तुजे तावन पयस गेल्लो तुज्या घरा फाटी आयला पाटी आयला स्वीकार कर बापा स्वीकार कर बापा स्वीकार कर स्वीकार कर बापा बोगस म्हाका समिया बुगस म्हाका समिया बुगस म्हाका बापा बोगस म्हाका समिया बुगस म्हाका समिया बुगस म्हाका समिया बुगस म्हाका समिया अगर भाव भयणीनो समियान आमकां बक्षिलां संदर्भार आमचें समर्पण करया वखदा समर्पण करया दोळे दापा सगळी तुमची कुडींतली पिडा तुमचे कुटुंबांतले समस्ये तुमची भुरगीं बाळां भुरग्यांचे शिकाप भुरग्यांचो फुडारी तुमचे कुटुंबांतले कश्ट अकंत तुमच्या मोतीची कंत बेजाराई तुमच्या हातापायांच्या गंठीच्यो दुखी तुमच्यो पिडा तुमच्यो सगळे हालुपद्र समियाच्या पांयांतळा समर्पिया तुमचे शिस्त मरा तुमचे कश्ट तुमचे वावंट सगळे समिया समर्पिया येया तुम्ही कस्ते तेल्यानो आणि वसन वयतेल्यानो येया तुम्ही दुखांत आसात येया तुम्ही कंतींत आसात येया तुमचे दुःख संतोषान बदलतलो म्हणटा समी हे समिया लागीं समर्पिया तुमचे जिवीत समर्पिया तुमचे कश्ट समर्पिया तुमची तेसावा समर्पिया तुमचे सगळे जिवीत समिया मुखार देवा समर्पिಸುವೆ ನನ್ನ ಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವ ಸಮರ್ಪಿಸುವೆ ನನ್ನ ರೋಗ ಬಾಧೆಗಳನ್ನು ಸಮರ್ಪಿಸುವೆ ನಿಮ್ಮ ಗಾಯಕ್ಕೆ ನನ್ನ ರೋಗಗಳನ್ನು ನಾನು समर्पित समिया मुझे सगळी पिडा शिडा तुझ्या गायांक समर्पिता तुझ्या कुडी रक्ताक समर्पिता तुझ्या रक्ताचे थेबे मुझ्या गाया भितर येऊन दे आणि सगळी पिडा गुण करून दे म्हणून मागता समिया मागता देवा समर्पिಸುವೆ अंश मका समर्पिता ನನ್ನನ್ನೇ ಅರ್ಪಿಸುವೆ
म्हणजे सगळी पिडा शिडा ನನ್ನ ರೋಗ ಬಾಧೆಗಳ तुझ्या गयांक समर्पित सोम्या ನಿಮ್ಮ ಗಾಯಕ್ಕೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ सोम्या स्वीकार कर ಯೇಸುವೆ ಸ್ವೀಕರಿಸು तुझी पिडा शिडा स्वीकार कर आणि पवित्र करून आमका गुण कर सोम्या ರೋಗವ ಸ್ವೀಕರಿಸು बरी भलायकी देऊन आशीर्वादित कर ಸೌಖ್ಯವ ಅನುಗ್ರಹಿಸು कुरियनसाठी समाधान हवं कर सोम्या ಶಾಂತಿಯ ಅನುಗ್ರಹಿಸು सोम्या जेजू स्वीकार कर ಯೇಸುವೆ ಸ್ವೀಕರಿಸು सगळी म्हणजे पिडा शिडा कणबेजाराई दुःख सगळी स्वीकार कर सोम्या ರೋಗವ ಸ್ವೀಕರಿಸು बरी भलायकी मग देऊन आशीर्वादित कर सोम्या ಸೌಖ್ಯವ ಅನುಗ್ರಹಿಸು शांती समाधान हवं कर म्हणजे जीवित नंदन कर ಶಾಂತಿಯ ಅನುಗ್ರಹಿಸು देवा समर्पिता सोम्या मुझे सगळी जीवी तुका समर्पिता मुझी खंत मुझी बेजाराई मुझी दुःख तुका समर्पिता सोम्या स्वीकार कर आशीर्वादित कर तुझे बेसवानी बर सोम्या ದೇವಾ ಸಮರ್ಪಿಸುವೆ मका सौ तुका समर्पण दिता सोम्या ನನ್ನನ್ನೇ अर्पिಸುವೆ मुझी खंत मुझी बेजाराई मुझी दुःख सगळे तुझ्या पायाकडे समर्पण दिता या वक्ता ಭಾರಗಳ तुझ्या पायाकडे समर्पिता ಸನ್ನಿಧಿಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ जेजू सोम्या स्वीकार कर ಯೇಸುವೆ ಸ್ವೀಕರಿಸು मका तू स्वीकार कर सोम्या आशीर्वादित कर ನನ್ನನ್ನೇ ಸ್ವೀಕರಿಸು मुझी खंत बेजाराई मुझी दुःख सगळे तुका ನನ್ನ समर्पिता ದುಃಖ ಭಾರಗಳ तुझ्या कुशातही मग स्वीकार कर ಶಿಲುಬೆಯಲ್ಲಿ ಸ್ವೀಕರಿಸು सोम्या स्वीकार कर ಯೇಸುವೆ ಸ್ವೀಕರಿಸು मग तू स्वीकार कर सोम्या मुझे सगळे कष्ट ನನ್ನನ್ನು मुझे दुःख बेजाराई खंत तुका समर्पित स्वीकार कर ನನ್ನ ದುಃಖ ಭಾರಗಳ तुझ्या कुशाच्या दुःखी मिळवणे सगळे स्वीकार कर सोम्या ಶಿಲುಬೆಯಲ್ಲಿ ಸ್ವೀಕರಿಸು ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ अतुबार्या भलायकी माग्या सोम्याची सोम्याचे समाधान माग्या सोम्याची सकत माग्या सोम्याची कृपा माग्या सोम्या जेजू सगळे मुक्ती कर तुझा आशीर्वाद घाल तुझी गुणगती देवी सगळ्यांच्या शिरा निवडाय तुझ्या पवित्र सगळे कर सोम्या तुझ्या नावांत का गुण कर तुझ्या नावांत का आशीर्वाद तुझ्या नावांत का बेसमारी तुझ्या नावांत का आध्यात्मिक कृपा दे सोम्या आपण जेजू सगळा आपण टच देम हील देम लॉर्ड ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ आतोबा निरंतर हालेलुया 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 उलमारा सोम्या उलमारा निरंतर उलल्या हालेलुया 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 मंगळ सोम्या हे सगळे भक्तिगत तुझा आशीर्वाद घाल तुझी गुणगती देवी सगळ्यांच्या शिरा वळे तुझ्या पवित्र कष्ट कर तुझ्या नावांत का बरी तुझ्या नावांत का गुण तुझ्या नावांत का आशीर्वाद दे हालेलुया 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 शदल बल बल दलैया हल हल शदल ला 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 आपण जे आपण गुण कर जेजू टच देम हील देम लॉर्ड हालेलुया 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 अर्गान तुका सोम्या जेजू अगळप तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू आराधना तुका सोम्या जेजू हालेलुया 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 मगर बापणी आमच्या हात आमच्या तकलेचे दवर या पवित्र आत्म्याची मजत मागया ही पवित्र आत्म्याचे आमच्या ते देवाने आमकां अभिषेक्त करूंक घे तुझ्या कृपेच्या भेसावांनी देण्यानी भरूंक घे पवित्र आत्म्या अशी दरवट्यांतल्यान सलोवंक आमकां कृपा दिवंक घे सकत दिवंक घे जाणवाय दिवंक घे सोम्या ह्या आधुनीक संवसारांत विशाल रुंद वाटेक व्हरतल्या संवसारामध्ये जी येतना सोम्या अशीर दरवट सोदूंक अशीर वाट सोदूंक आमकां कृपा लावय जिवीत दिता ती आशीर्वाद जोडूंक आमकां आदार कृपा लावय पवित्र आत्म्या देवाने पवित्र आत्म्या मागा तुम्ही पवित्र आत्म्याची कृपा मागा पवित्र आत्म्याची सकत मागा डोळे दंपा देवनंदे पवित्र आत्म्या आमचे ते ये आमचे ते वस्ती करूंक घे आमकां समाधान दिवंक घे आमकां तृप्ती दिवंक घे आमकां बेसवानी भरूंक घे आमकां बरी भलायकी दिवंक घे आमच्या कुटुंबांत राव म्हज्या काळजांत राव म्हज्या जिवितांत राव आमकां
तुझे पवित्र तेंपलां करूंक घे आमकां तुझे देण्यानी भरूंक घे आमकां तुज्या सगळ्या सक्तीन भरूंक घे हे पवित्र आत्म्या देवान हे अभिषेक्त करूंक घे अभिषेक्त करूंक घे आमच्या घरांत रावूंक घे आमच्या भुरग्यां थंय रावूंक घे आमच्या युवा जाणां थंय रावूंक घे आमच्या पिडेस्त भाव भयणी थंय रावूंक घे पुतर प्रायाचे भाव भयणी थंय रावूंक घे हे पवित्र आत्म्या आमचे थंय राव आमकां संतोष दे आमकां समाधान दे आमकां तृप्ती दे आमकां गुण कर आमकां आशीर्वाद दे आमकां जाणवाय दे चुरुकाय दे बेसवानी भर पवित्र आत्म्या देवाने पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 तकलेचेर हात दवरा तकलेचेर हात दवरा निरंतर स्तुती करा हालेलुया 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 शदल बलबलंदलई अलालालालालाला पवित्र आत्म्या देवाने अभिषेक कर तुझ्या कृपेच्या बेसवानी भर या सगळ्या भक्तिकाच्या सगळ्या जीवितात त्याच्या शिराशिरानी तुझी सगळं वाळी पवित्र आत्म्या देवाने आपण पवित्र आत्म्या टच heal them Lord हालेलुया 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 पवित्र आत्म्याची गीत गायत असताना सर पवित्र आत्म्याच्या कृपेची सगळं तुमचे ते वळच्याक आम्ही पवित्र तेलाची मागणी करता भक्तीन तुम्ही 2 लाईन करण्याचे पवित्र तेलाची मागणी भक्तीन स्वीकार करची खंडित ती सगळं तुमचे ते वळतली स्वादिकत्म्या पवित्रत्म्या वेगिस्तुं देवाने स्वादिकत्म्या दैविकत्म्या माझे थंय रावूंक घे स्वादिकत्म्या पवित्रत्म्या वेगिस्तुं देवाने स्वादिकत्म्या पवित्रत्म्या माझे थंय रावूंक घे बापान पाठयलेल्या पवित्रत्म्या जेसून वासयलेल्या पवित्रत्म्या बंदूतांक दिल्ल्या पवित्रत्म्या प्रवाद्यांक प्रेरण तूं पवित्रत्म्या स्वादिकत्म्या पवित्रत्म्या वेगिस्तुं देवाने स्वादिकत्म्या दैविकत्म्या माझे थंय रावूंक घे विस्मित बुद्धीनार पवित्रत्म्या जीविताची सर पवित्रत्म्या भलायकी दातारा पवित्रत्म्या सदा काळजी आमच्या पवित्रत्म्या स्वादिकत्म्या पवित्रत्म्या वेगिस्तुं देवाने स्वादिकत्म्या दैविकत्म्या माझे थंय रावूंक घे अंकाराची मोडा म्हजेर मांडल्या कश्टाच्या आवरांत हांव उबेन तकला बरवशा किरणा तूं उत्सवार फांकय सगळी
बंद्राक्षाबीत वरून पावई स्वादिकज्ञा पवित्रज्ञा वेगी सुदेवनी स्वादिकज्ञा दैविकज्ञा माझे तैरावून ये हालेलुया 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 उला मारा निरंतर उला मारा हालेलुया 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 हर गांचे से उगलापचे से तुझे द्वारा दाचे जो हालेलुया हालेलुया योगरिया तुझे सवे करसून तू आमका भाव केल्यापासून तुझे दैविक स्पर्शन तू भाव केल्यापासून तू दैविक देण्याने आमका बोलल्यापासून तुका मी अर्घ दितो असो मी हालेलुया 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 अर्गांतुका सोमिया जेजू अर्गांतुका सोमिया जेजू नित्ता तू बरा प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. अर्गांतुका सोमिया जेजू अर्गांतुका सोमिया ओगलापतुका जेजू सोमिया जेजू ओगलापतुका आराधनतुका सोमिया जेजू आराधनतुका वंदनतुका सोमिया जेजू वंदनतुका सोमिया हालेलुया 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 सोमिया सो अनुभव तुमकां जालो जाल्यार जोरान दोन ताळयो पेटो सोमियाक दोन ताळयो दिया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. ताळयो हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया प्रेज द लॉर्ड सोमिया सो आशीर्वाद घेऊन गावया गीत ये देवडा सक्रामेंता ये द्यावडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया पूर्वील्या त्या रूपा बदलात नव्या रीती आदार्या सल्वण वेचा अस्कत वेशुयांग बावार्ताचे बळ दिव्या जशे बापाक तशे पोताक उल्हासानी स्तुती जाव पदवी महिमा ससना ससनाक एका ताळ्यान हसिता तुका दुर्गांच्या स्मिरिताक समसमी नावार्ता आमेन प्रार्थूया हे देवा या विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टाचो उडास तुवें आमकां सोडलाय तुझ्या सडवण सफळ सदांच आमचे ते मोगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी पवित्र रक्ता मान करूंक देन आमकां फोव कर अशें सगळ्या आमच्या ह्या संसार जिवितांत पवित्रपण आमी उगडाय नासतना आमची देणी तालेंतां आमी मेळय नासतना अशी दरवटांतल्यान फुडें सरोंक आनी जिवीत जोडोंक आनी सासना तुजे सवे निरंतर सुख भोगूंक आमकां फोव कर म्हण मागता जोची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना आमेन
बिरव्या सदैव जावं समयाचें नांव आता आनी सदां सर्वदा आतां आनी सदां सर्वदा सदैव जावं समयाचें तीन नांव तीन पोटी ओटल्यान हे श्लोक आमी सांगता म्हणया सदैव जावं समयाचें नांव आता आनी सदां सर्वदा नित्य आत्मान ओटल्यान सदैव जावं समयाचें नांव आता आनी सदां सर्वदा सदैव जावं समयाचें नांव आता आनी सदां सर्वदा आता आनी सदां सर्वदा सदैव जावं समयाचें आता आनी सदां सर्वदा सदैव जावं समयाचें नांव आता आनी सदां सर्वदा सदैव जावं समयाचें सदैव जावं समयाचें नांव आता आनी सदां सर्वदा हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड निमाणे गीत गाऊया जिणयेच्या दिसांनी सुम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी जिणयेच्या दिसांनी सुम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना उगन म्हाका बगाना जिणयेच्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी मोगाळ पुत्रा सोवे आवार मोरे आशीर्वाद दिव आमकां भगीन पुरुषाचे कृपेन येवन काम देतो आमच्या आसमानांतले बापाचे बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन मोगाच्यानो तुमी जाणांत सांजुदाच्या पूण तळ भोव पवित्र तळ तुमची ते सवां तुमची विनवण्यो सगळ्यो तुमी घेवन हांगासर येतात वा वॉट्सॅपा मुखांतर मेला मुखांतर धाडतात आनी आमी तुमचे खातीर निरंतर मागता कोरोनाच्या आकांताच्या काळात तावन येदोळ पर्यंत निरंतर आमी तुमचे खातीर मागून आसा आनी खंडी जायते बरेपण तुमकां फोव जालां ह्या बरेपण स्वरूपकार जावन ह्या पुणतळ समूख करूंक तुमकां उलो दिता ह्या पुणतळार जायती प्रगतीची कामां जावचीं आसात तांकां तुमचो भरपूर सहकार आमी आशेता फुल्ली फुलाची पाकळी दिवन आमकां कुमो करा म्हूण विनंती करता आमची इस्कल असो वावर जावंक आसा ह्या पुणतळाचे मेंटेनन्स आसा हे सगळे तुमच्या उदारमनाचे कुमकेन मात्र आमकां साध्य जाता देखून फुल्ली फुलाची पाकळी दिवन आमकां कुमो करूंक तुमचे लागीं विनंती करता हांगासर डिस्प्ले केल्ले अकावंट नंबर आसा ताचेर तुमी तुमची मोगाची काणीक धाडून दिवयेत हांगासर म्हजे नंबर आसा ह्या नंबराचेर तुमी म्हाका फोन करना तसो विवार तुमी जोडून घेवयेत तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा देवाची भरपूर आशिर्वादां मागता आमी सदांच तुमच्या खातीर मागता तुमी आमच्या खातीर मागा विनंती करता तुमकां देव बरें करूं